पळय, दोन गजाली आमी सारकें समजून घेवपाक जाय. हांव जेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्लो 2019, 19तांतल्यान 22तान जेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्लो तेन्ना हे जे लोक आज उलयतात त्याच लोकांनी कन्सेंट टर्म्स फायल केल्ले, तातूंतल्यान हे सगळे तांणी एग्री केल्ले. ना जाल्यार कन्सेंट टर्म सरकारा कडल्यान घेयात आनी तुमी कन्सेंट टर्मार कोणे कोणे सायनी मारल्यो त्यो पयल्यो पळयात. कन्सेंट टर्म्स करतकच सुप्रीम कोर्टान फायल जाल्ले, सुप्रीम कोर्टान कन्सेंट टर्म्स फायल जावन मागीर तें काम टेंडर जालें आनी काम सुरवात जाली. त्या टायमार आमदाराचो रोल नाशिल्लो. आज जेन्ना सेंटराचो जेन्ना प्रोजेक्ट आसता त्या टायमार जेन्ना लोकल हेच लोक जेन्ना तेन्ना कन्सेंट आपले ओके म्हणटा, करा तुमी म्हणून, आनी आतां जेन्ना एकदम विचार वेगळे करूंक वतात तेन्ना राजकारण जेन्ना तें जाता लोकल लेवलाचेर, त्या टायमार म्हाका दिसता हें उलोवप योग्य न्हय. खाप्रेश्वर देवाक आमी मानतात आनी ताका कितें सुविधा जाय ते मुख्यमंत्री उलोवन जाला, उलयलाय बी कितें करपाचो तो. पूण जातूंतल्यान जे काल जे तरेन जालें, एक वाटेन हांव तें पळयता आसतना वेगळ्या तरेन समज पळयलें जाल्यार हो विचार 2019 तेन्नाच करून तुमी त्या योग्य दिशेन करपा जाय आशिल्लो. ते आमच्याच पार्टीचे लोक, आमच्याच पार्टीचे इलेक्टेड मेंबर्स खंयच्या लेवलाचेर, पूण तेन्ना रिस्पॉन्सिबली तांणी हे जेन्ना विचार हातान घेतिल्लो, जेन्ना हांव ऑपोजीट सायडीक ऑपोजिशन आशिल्लो, हांव रुलिंगान नाशिल्लो आनी म्हाका ह्या टोटल टॉपिकांतल्यान भायर दवरिल्लो आनी हे टॉपीक करून तांणी भायल्या भायर करून जेन्ना घेतिल्ले, आज ते सरळ आमदाराक समज ओडूंक सोदता, is a put a pure political drama. पूण जातूंतल्यान जो विशय आसा, जो सेन्सिटीव आसा, तितलोच सेन्सिटिविटी आमकांय आसा. We will ensure that मुख्यमंत्र्यान जें सांगलां तें योग्य दिशेन फुडें व्हरून सारकें जाग्यार घालतले. पूण हातूंत जें राजकारण करपाचो जो प्रयत्न आसा त्या राजकारणाचेर I will not talk. Sir, sir, तांकां घुमटी नवी मेळटली सर, वोट मेळचो ना सर. जे राजकारण करूंक वता ताजेर हांव उलोवचो ना. जे विशय मुख्यमंत्री उलयल्या, मुख्यमंत्र्या बरोबर we will ensure that whatever Chief Minister is promised will be done, keeping in mind our own sentiments. आमकांय सेंटिमेंट्स आसात, पूण पयलीं सायन मारप, पयलीं कन्सेंट दिवप आनी मागीर परत वेगळें उलोवप हें सारकें न्हय. ताज्या खातीर त्या टायमार उलयल्लें जाल्यार ही गजाल वेगळी आसतली आशिल्ली. रस्त्याचो अलायनमेंट तेन्ना फायनलायज जाल्लो. टेंडर जावच्या पयलीं अलायनमेंट जाता, मागीर न्हय. काम सुरू जातकर, पिलर येतकर पिलर शिफ्ट करूंक मेळना हें कोणाकूय खबर आसा. आनी ताज्या खातीर जाय तेन्ना आमदाराक ओड, जाय तेन्ना आमदाराक कुशीक दवर, अशें जायना. ते म्हाका कुशीक दवरिल्लो म्हणून आतां पर्यंत सुद्दां ते लोक आज पर्यंत म्हज्या कडेन विशय घेवन येवना आनी हांव ताजेर इगो घेवनूय बसना. पूण जे कोणें उलयल्या ते मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता ते मेळत आशिल्ले, श्रीपाद भाऊकूय मेळिल्ले आनी म्हाका दिसता तांच्या भितर कितें आसा त्या प्रमाणे फुडें व्हेल्लें आसा.